म्हजें नांव पांडुरंग पाटील। हांव रिशिवन फार्म रिवण हांगा म्हजें फार्म आसा। ह्या फार्माक आमी एक चेंज म्हणून नॉर्मल आमी सदांच माड रोयतात, माडी रोयतात, चेंज म्हणून नटमेग रोयले आनी बरी वरायटी केरळासान हाडून रोयली। प्रोडक्शन खूब जालें, जावपा लागलें। जशें जशें प्रोडक्शन वाडपा लागलें तशें आमकां लक्षांत आयलें की ताका टेकर्स कोण ना, किंवा जी रेट मेळटा जायफळाची क्वॉलिटी कंपेर केली जाल्यार ती सामकी कमी आनी तें वर्थ जायना। तेन्ना आमी ऑप्शन कितें करपाक मेळटा हाजेर विचार केलो आनी नटमेगाची वेगवेगळी लोणची केली, जॅम अशी केली। सो फाटलीं 6 वर्सां हांव हें करीत आयलो आनी 6 वर्सां पयलीं म्हाका जॅम हें बरें ऑप्शन दिसलें आनी ऑल्टरनेटीव दिसलो। मागीर आमी आमच्या फार्माचे जे लोक विजीट करतात तांकां मोमेंटो म्हणून ते कितें तरी व्हरपाक सोदतात म्हणून तांकां आमी सांगलें की तुमी जॅम घेयात, इट्स अ गूड ऑप्शन। सो जॅम जें आमी करपाक लागले तें आमचें ऑटोमॅटीक म्हणजे थिंग खपपाक लागलें। आमचें प्रोडक्शन झाडांचें अशें 100 किलो जालें, 200 किलो, आतां झाडां जशीं वाडटा तशीं प्रोडक्शन वाडत वतलें फुडें फुडें। सो आमी एक ऑल्टरनेटीव म्हणून फाल्यां आमी गेस्ट येतले आमगेले काबार जाताच आजून पर्यंत, पूण फुडें मागीर आमी कितें करतले, फुडली विजन म्हणून आमी आतां तो पॅकींग करून मार्केटांत एक हाडून पळोवया अशें म्हणून। आज सद्या आमी खंयच्याच शॉपार विकना, आसा ती क्वॉन्टिटी आमकां कावंटराचेच आमची शॉपार हांगा फार्मां काबार जाता। पूण तरी सुद्दां हांगा एक स्टॉल घातला ICRचो हांव एवॉर्डी नॅशनल फार्मर म्हणटकर ICRच्या स्टॉला भितर आमी ट्रायल म्हणून आज हें विकपाक घेवन बसल्या। कसो रिस्पॉन्स रिस्पॉन्स एकदम बरो आसा। काल हांवें सादारण अशे 200 डबे विकले। व्हेल्ले ते म्हणजे आज सकाळ फुडें 2 दोतोर भितर आशिल्लो, हांव नांव विचारूं ना तेंचें, स्पेशल डेंटिस्ट पर्टिक्युलरली। आज सकाळीं येवन परती 5-5 डबे घेवन गेलो शेजाऱ्यांक आनी कोणा फ्रेंडांक दिवपा खातीर। आमचो इवन हो पंडाल घालता तो भिसो म्हणून आसा केपेंचो, तो अशें आमकां लागींच, पूण हे प्रॉडक्ट थंय पावना। भिशान काल 4 डबे व्हेल्ले, ते घरा कडेन दितकच ती म्हणपाक हेका जाय ताका जाय, आतां सकाळ फुडें येवन तो परते 3-4 डबे घेवन गेल्लो आसा। सो टेस्ट ताजी बरी आसा, नॅचरल प्रोडक्ट आनी वॅल्यू फॉर मनी। अशें आमी एक्झॉर्बिटंट प्रायस लायना। आतां हेंच हेझलनट म्हणून येता अशें करता तें 350 रुपयांनी विकता लोक, आनी नॉवेल्टी म्हणून। एक्चुअली वो नॉवेल्टी प्रोडक्ट, पूण आमचो आसा तो आमकां फेअर प्रायस मेळ्ळ्यारच वी आर हॅपी, मोर दॅन हॅपी। कांयच प्रिजर्वेटिव्ह घालना, फूल नॅचरल। नॅचरल करल्यार तुमकां दोनूच ऑप्शन आसता, एक तर तुमी विनेगर बेजी भितर करपाचें, नाजाल्यार तुमी शुगर किंवा जगरी बेजी भितर करपाचें। सो आमी जगरी बेज यूज केल्या, पूण चड जगरी घालतकच तें मागीर खूब घट जाता आनी चमच्यान बी काडपाक मेळना। सो थोडे प्रमाणांत भितर साखर घालून ताका सॉफ्ट दवरचें पडटा। प्रोडक्ट्स आमी ई कॉमर्साचेर मार्केट करपाक शकता। ई कॉमर्साचेर कशें करतले ताच्या खातीर आमकां प्रोडक्ट बरो दिशिल्लो जाय, FDA रेजिस्ट्रेशन जाय पडटा। सो तुमी FDAच्या सायटीर वचून ते रेजिस्टर करचें पडटलें, पूण ते सायटीर वचपाक तुमकां मदत जाय, जी मदत जाय ती आमी करतले। स्वयंपूर्ण गोवाचे जे ऑफिस आसा जाल्यार आमी कॅम्प्स करतले, तो प्रोडक्ट कसो आमी पॅकेज करप, कसो प्रोडक्ट आमी FDA रेजिस्टर करप, मागीर एक ब्रँड क्रिएट करता। ब्रँडांत एक मसालो आसा, योजना मसालो म्हणून एक ती बायल आसा, ती योजना मसालो म्हणून एक ब्रँड करता। तिजो प्रोडक्ट आमी फोटो काडून वेबसायटीचेर घाला आनी बरो विकलो जाता तो। आतां बरो डिमांड आयला ताका। ती कसलो रेशाद मसालो करता आनी तरेतरेचे मसाले करता। तशेंच कोण बरे लाडू करताले, थोड्या लाडवांक खूब डिमांड आसा जे हेल्दी आसा। सो लोक परत परत मागतात, गोंयानूच न्ही गोंयाच्या भायरूय मागतात। महाराष्ट्रान आमी खूब सेल केला। चवथी वेळार आमी माटोळीचो सेल केलो, माटोळी पॅकेज केली आनी वेबसायटीचेर घाली। 200 माटोळीचे आमी टार्गेट केले। आमकां दिसलें की एक 100 सुमार विकतले, 100-150, पूण 200 आमकां 500ची ऑर्डर आयली। पूण आमी ह्या वर्सा आमी ऑर्डर सप्लाय करपाक पावले ना, कारण तसो आमची तयारी नाशिल्ली। तशेंच फराळ आसा, फराळान तुमी चकली लाडू जे चवथीक जाय पडटा ते तुमी घरान तयार करता, ते आमी पॅकेज करून एक बॉक्स करून आमी मार्केट केले। तशें 500 फराळाची बॉक्सां आमी विकली। संपूर्ण गोवा खातीर रेजिस्टर करपा खातीर आमी तुमचे डायरेक्टराक मेळून एक कॅम्प्स करया, जे ल्हान ल्हान कॅम्प्स करून तुमचे जे प्रॉब्लेम आसा, म्हणजे तुमकां जे कळना तुमकां ते आमी असिस्ट करतले हांवें तुमचे कडेन येवन। सो हे रेजिस्टर करपा खातीर एक नंबर तुमी एक बरोवन घेयात, 9262626262। ह्या नंबराचेर फोन केलो, 92 and 4 times 62. 4 times. Yeah. This is a call center type of thing. So 7 number. Yeah. So 92 4 times 62. तुमचो प्रोडक्ट जो आसा बरो कितें 4-5 समज प्रोडक्ट घरान करता तुमी, घरान तुमी प्रोडक्ट करता जाल्यार
ते प्रॉडक्ट लिस्ट करून एक कितें तरी आसा तुमचे लाडू आसा, चकली आसा, शेव आसा, मसालो आसा, जो कितें प्रॉडक्ट आसा. आतां हांगा खूब प्रॉडक्ट मेळ्ळे, नाल्यार अशे सुद्दां प्रॉडक्ट जे आसा जे रोयतात तुमी आनी बाजारांत इजिली मेळनात, असले प्रॉडक्ट सुद्दां आमी घेवन आमी ते पॅकेज करया बरें आनी मार्केट करया. हे मार्केट गोंयानूच न्ही, गोंयाच्या भायरूय धाडया. स्वयंपूर्ण गोवा ई बाजार हो जो प्रोजेक्ट आसा, जो एक ऑनलायन प्लॅटफॉर्म जाल्लो आसा आनी हांगा आज डायरेक्टरेट ऑफ एग्रीकल्चरान हो जो प्रोग्राम केला, खूब फार्मर्स आयिल्ले आसा आनी तांकां आमी कशें ऑनबोर्ड करपाचो स्वयंपूर्ण गोवा ई बाजाराचेर ही म्हायती दिल्ली आसा. आनी चडांत चड फार्मरान आपले प्रोडक्ट्स बरो ब्रँड करून, बरो पॅकेज करून, अपलोड करून हो आमी मार्केट करपाक शकता. कारण हो जो स्वयंपूर्ण गोवा ई बाजार आसा, जो आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराची जो ब्रेन चायल्ड आसा, ह्या प्लॅटफॉर्मातून आमी आमच्या गोंयानूय न्ही, गोंयच्या भायर आनी देशाच्या भायर सुद्दां खूब अशे एग्रीकल्चर प्रोडक्ट जे हेल्दी आसा जे आमी मार्केट करपाक शकता. आनी हाज्या खातीर तांकां सर्टन प्रोसिजर्स आसा जे फॉलो करचे पडटले, जे आमचो स्वयंपूर्ण गोवाचो जो आमचो डिपार्टमेंट ऑफ प्लॅनिंग, एव्हॅल्युएशन एंड स्टॅटिस्टिक्स आसा ते हेल्प करता. कशें आमी तांकां ऑनबोर्ड करपाचें, कशें FDA करपाचें, कशें ब्रँडींग करपाचें, हे सगळो आमी कॅम्प्स घेवन ह्या फार्मरांक आमी हेल्प करतात. नमस्कार, म्हजें नांव सुप्रजीत रायकर. आज आमी कृषी विज्ञान केंद्र सावथ गोवा मडगांव आयिल्ले आसा. बायस सेलर मीट हे ऑर्गनायज केल्लें आसा डायरेक्टर ऑफ एग्रीकल्चरान. हेजें मुख्य कारण आसा की फार्मर्सांक जेंकां मार्केट खंय आसा तें खबर ना, कशें करून विकप, कशें करून भायर एक ब्रँडींग कशें करप, कोण म्हजो व्हरतलो, प्रश्न खूब आसतात. आनी व्हेले की बरो रेट मेळटली की ना हेजो प्रश्न खूब आसता. सो तेका लागून एक बायर सेलर मीट ऑर्गनायज केल्ली आसा गव्हर्मेंटान. हांगा खुबशे टॅक्निकल सेशन्स, ब्रँडींग कशें करप, मार्केटींग कशें करप, हे सगळे टॅक्निशियन व्हडले तज्ञ आयिल्ले आसात जे हांगा येवन उलयतले. आनी आतां एक बरे प्रोग्राम्स हांगा ऑर्गनायज जाता. सो हांगा एक आमचे एक बारीकशे स्टॉल आसा, ते म्हणटा ते रायका हनीचे. सो गोंयचो प्रोडक्ट दॅट आमी गोवान बी किपींग करतात, मधमाशी पालन करतात, आनी कशें करून फार्मर्सांतल्यान तांकां कशें करून सपोर्ट आमी दितात आनी मार्केटींग कशें करतात. हांगा येवन लोकली प्रोड्यूस हनी कशें करून सेल जाता. लोक येतात लायक विदीन गोवा, आवटसायड गोवा सुद्दां लोक येतात. आनी कशें करून एक लोकल प्रोडक्ट जे आमचे आसा, सो लोकल प्रोडक्टाक कसो करून एक ग्लोबल व्हरप, हे फूल जी जर्नी आसा ती आमी एक्सप्लेन करतात लोकांक, मोटिवेट करतात लोकांक की बी किपींग करचें, स्टार्ट करचें, मधमाशी पालन स्टार्ट करचें. आपणाचे बॅकयार्डान घरचे सारके लागते पोरसांत 2 by 2 मीटर एरियान कशें करून आपणाच्या स्वताच्या घरान म्होंव कशें करचें हें सगळें आमी शिकयतात. तुमी जरूर येवचें आनी हांगा येवन तुमी पार्टिसिपेट करपाक हांव तुमकां विनंती करता. खुबशे स्टॉल आसात, म्हणजे गोंयचे भाजी पालो, डिफरंट मेडिसिनल प्लांट्स, खूब कितें आसा. डेफिनेटली तुमी यात आनी हेचे बेनिफिट्स घेयात. थँक्यू सो मच.
मातसो एक विचार केलो 2019 सालांत आनी एक केंद्र कशें सुरू केलें आमी पाळये गांवांत. ते बी एक सामकें अशा जाग्याचेर जे पडीक आशिल्ली एक बिल्डींग ती घेतली आमी आनी थंय आमी ही सगळी मशिनरी दिली आनी तुमचे सारक्यो भयणी ज्यो इवन शाळेन वचून आशिल्ले कांय लोक आसा आनी तांकां आमी ट्रेनिंग दिली. आतां सद्या आमी आमच्या सेंटरांत जाल्ले आयटमूच विकता आमी. फुडल्या वर्सा आमचो प्लॅनिंग कितें आसा, जे सामके बेस्ट क्वॉलिटी प्रोडक्ट करतले. एक टीम आसतली, ज्युरी मेंबर आसतले 4-5, तळवलीकर मॅडमूय भितर आसतली. ते येवन टेस्ट करून पळयतले खरेंच ते प्रोडक्ट बरें आसा. ते वचून स्वच्छता पळयतले खरेंच हांगा नितळसाण आसा. ते वचून पळयतले की हांची क्वॉलिटी सारकी उरता काय. आनी टेस्ट 2-3 गोश्टी जावपाक जाय. तुमकां 5 गोश्टी सांगले, 6 गोश्टी सांगपाची. न्यूट्रिशन म्हणजे जें कितें खाता तें प्रकृतीकूय बरें जाय, जिबेकूय बरें लागपाक जाय. खूब फावटी कितें जाता, टेस्टी जें लागता पळय सामकें बरें लागता आनी तें प्रकृतीक बरें आसता तशें ना. Goa State Biodiversity Board has registered this Go1 brand. Now, if you look at this Go1 brand, the idea of this brand, the name was suggested by Honorable CM. One means forest. Go1 means whatever minor forest produce or agricultural produce or horticultural produce that we have, it has to be value added with a traditional based, wisdom based formulations which are also given some modern angle and innovative products. For example, we have cold pressed coconut oil, that is wood pressed coconut oil, and we also have something like puja oils which are made from some oils. We have Garcinia tinctoria, that means yellow mangosteen or zarambo. We have made squash out of it. There are innovatives and there are also traditional products, and this is a state brand. So if there is a particular standard of quality maintained, the consistency maintained, hygiene maintained, then that product can qualify to get the state brand in future. Presently we are only selling the products made from our 2 centers, Pali and Pontemol, which are established by Biodiversity Board with the help of locals. The objective is what? If the people get money from their bioresources which are value added, they will be encouraged to do conservation. And conservation, if we have to achieve, the simple language that people understand is economics. So we are connecting economics with the conservation, livelihood with the conservation. So that is the objective. असले मीट आसता पळय तेन्ना तुमकां नवे फार्म प्रोड्युसर्स किंवा नवे टॅप करपाक मेळटा. सो तांकां तुमी कितें आयज जशें आमकां कांय फार्मर म्हणूंक लागले की आमचे कडेन झारांबो जाता पण आमकां खबर नाशिल्लें ताचो वापर जावपाक शकता. सो टुडे आय मेट देम, दे आर फ्रॉम सावथ केपें झोनलाचेर रोखडेच थंय मिटींग जाली आनी तांकां सांगलें आमी तुमचें घेता कितें आसा तें. सो दीस इज द वे वी आर गेटींग कनेक्टेड. आनी आयज त्या बायलां कडेन हांव जेन्ना इतल्या जाणां कडेन उलयलो तांकां प्रेरणा मेळ्ळ्या की आमी कितें तरी करपाक शकता. प्रत्येक फावटी कितें दिसता की आमी शिक्षण जर व्हडलें नासत जाल्यार आमकां स्कोप ना अशें दिसता, पूण तशें ना. तुमी जें घरान जेवण करता, जे तुमी किचनान काम करता, हो एक मोठो अनुभव तुमकां आसता आनी ताका आमी कशें ट्रान्सलेट करपाक शकता इन टू एक्सपिरियन्स, तेंच आमी इन टू लायवलीहूड, ताचे फाटल्यान आमचो प्रयत्न आसता. हेल्थ इज वेल्थ एंड हॅपीनेस इज व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट. पौष्टीक जेवण घेवपाक जाय, तेन्नाच आमचें आरोग्य आसा तें बरें उरतलें. हो जो बायर सेलर मीट आसा, हो बायर सेलर मीट डिस्ट्रिक्ट वायज आमी ऑर्गनायज केला आणि तो परंपरागत कृषी विकास योजना ह्या स्किमी अंतर्गत आयोजित केला. आता हातूंत कितें आसा की आमचे जे धारबांदोडा, मार्मोगोवा, सांगे, केपें, काणकोण ह्या तालुक्याचे जे शेतकार आसा, फोंडा तालुका आसा, ह्या तालुक्याचे जे शेतकार आसा तांच्या कडेन जे जे कितें एग्रीकल्चर प्रोड्यूस आहा ते प्रोड्यूस ते हांगा शहरांतल्या लोकांक विकपा खातीर हाडलेले आसा तांच्यांनी. तशेंच ज्या शेतकारांकडे हेच प्रोड्यूस चड प्रमाणान आसा, जशें तांदूळ म्हटले आमी, उकडे तांदूळ म्हटले किंवा ब्रावन रायस म्हटलो, हो जर चड प्रमाणान आसा जाल्यार महाराष्ट्रांतल्यान काही FPOs आमच्या कडेन हांगा आयिल्ले आसात, फार्मर प्रोड्युसर ऑर्गनायझेशन. तर ते त्यांच्या कडेन त्या शेतकारांकडे भासाभास करतात आणि तांकां महाराष्ट्रान हो जो माल आसा, हांगासलो माल जो आसा, एक्सेस माल जो आसा तो विकपा खातीर आमी फॅसिलिटेट करता. आणि ताका लागून एक फायदो असो जालो की एक म्हणजे ऑर्गेनिकली ग्रोन असल्या कारणान हो दर जो आसा हो चड शेतकाराक मेळटा
आणि दुसरी गजाल म्हणल्यार मदलो जो मिडलमॅन आसा, मध्यस्थ जो आसा तो आमी डिलीट केल्या कारणान शेतकऱ्याक दर बरो मेळटा आणि घेणारी कंपनी जी आसा, बायर जो आसा ती एक फार्मर प्रोड्युसर कंपनी आसा, जेणे करून थंयच्याय शेतकऱ्यांक तो फायदो जाता आणि हो असो सगळे विन विन सिच्युएशन जाल्या कारणान हो एक उपयोगी अशी ही संकल्पना आसा. तशेंच जे शेतकार हांगा आयिल्ले आसात तांच्या खातीर आमी तज्ञांचे मार्गदर्शन हांगा आयोजीत केले. खास करून गौतम खरंगटे सर आसात, मागीर डॉक्टर प्रदीप सर मुकादम सर आसात, ज्यांच्यांनी ब्रँडींग, मार्केटींग, ई मार्केटींग आसा किंवा पॅकिंग कशें करप हाज्या बद्दल आणि खूबशी आमची गोंयच्या गांवगिऱ्या वाठारांनी जी फळां आसात, खास करून जॅकफ्रूट आसा किंवा करमला आसा, बिमला आसा, हाजे सुद्धा प्रोडक्ट्स करून आमी कशे विकू शकता हाजे तांच्यांनी मार्गदर्शन केले. आणि तांच्या कडेन जे मल्टी प्रोसेसिंग युनिट्स आसात तर ते ताजो वापर कसो करप हाज्या बद्दलूय शेतकऱ्यांक तांच्यांनी मार्गदर्शन केल्लें आसा. डायरेक्टरेट ऑफ एग्रीकल्चर आणि ताजे जे एग्रीकल्चर टेक्नॉलॉजी मॅनेजमेंट एजन्सी ही 2 ऑफिसां जी डिस्ट्रिक्ट वायज आसा तांच्या मार्फत ह्या बायलां आसा किंवा हे जे गांवगिऱ्या वाठाराचे शेतकार जे आसात तांकां आमी ई कॉमर्स किंवा बायोडायवर्सिटी बोर्डाचे जे मल्टी फूड प्रोसेसिंग युनिट्स आसा हांच्या कडेन जोडून दिवपाचो प्रयत्न करतले आणि तांकां कशें पॅकिंग करप, मागीर ऑलरेडी आमी FDA किंवा FSSI लायसन्सिंग कशें काडप हाजे आमी लायसन्सिंग प्रोसेसाचे ऑलरेडी आमचे ट्रेनिंग चालूच आसता मदीं मदीं. सो आनी मोठ्या प्रमाणात आमी जे इंटरेस्टेड शेतकार आसा तांच्या खातीर आमी दिवं शकता, जेणे करून केवळ आपल्या खातीर न्ही तर आमी एक गोवाचो एक ब्रँड आमी सबंद जगा फुडें हाडूं शकता आणि ताका लागून गोंयची एक आयडेंटिटी तयार जातली.